नमस्कार. नॅशनल मिशन फॉर एडिबल ऑयल्स ऑयल पाम ह्या कार्यक्रम जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा स्कीम ताजे अंडर आमी आयज हे शेतकऱ्यां खातीर प्रशिक्षण कार्यक्रम दवरलेलो आसा. शेतकऱ्यांक ऑयल पाम कित्याक लावपाचें, ऑयल पामाचे फायदे कितें, तातूंतल्यान शेतकऱ्याक कसो प्रॉफीट जावंक शकता, तशेंच ऑयल पाम लावपाचो कसो, तेजी कुयदाद कशी घेवपाची, ताका वेळा वेळ उदक खत कितें दिवपाचें आनी तातूंतल्यान इन्कम कशें मेळटा हें शेतकऱ्याक सांगून शेतकऱ्याक ऑयल पाम लावपा म्हणजे तेलताळ लावपा खातीर प्रमोट करपा खातीर आमी हो आयज कार्यक्रम घेतलेलो आसा. आनी हाजे खातीर आमी सांगे, केपें, काणकोण, धारबांदोडा, सत्तरी आनी बिचोलेच्या फार्मर्सांक आपयल्ले आसा. हे फार्माचेर हांगा हो प्रोग्राम घेवपा फाटल्यान उद्देश म्हणजे हांगा लागपी ऑयल पामाची झाडां आसा, तेलताळाची नवी लायिल्लीं झाडां आसा, म्हणजे पोरून लायिल्लीं आसा, 2 वर्सां पयलींचीं आसा. म्हणटकच शेतकार जे येता तांकां हांगा सगळे ऑयल पाम वेगवेगळे स्टेजींतले पळोवपाक मेळटा आनी तातूंतल्यान तांकां मोटिवेशन मेळचें आनी तांणी ही ऑयल पाम लागवड जी आसा ती वाडोवची. आमच्या गोंयान गोदरेजाची एक ऑयल पामचें तेल काडपाची मिल आसा आनी ताका जाय तितलीं फळां आमकां मेळना आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट ह्या तेलताळ जो आसा त्याची लागवड करपाक बरेचशे सहाय्य दिता शेतकऱ्यांक. ज्या शेतकऱ्या कडेन चड जमीन आसा, ज्या जाग्यार उदकाची सोय आसा, थंय शेतकऱ्यांनी मोटिवेट जावन हे तेलतळाचे क्रॉप घेवचे आनी जे आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे आत्मनिर्भर भारत किंवा स्वयंपूर्ण गोवा स्वप्न आसा, तातूंत भितर आमी कशें आसा की आमी तेल जें आसा, खावपाचें तेल हें भायल्या देशांतल्यान आयात करता. सो ते आयातीचेर जो खर्च जाता तो कमी जावन तें उत्पन्न आमच्या शेतकऱ्याक मेळचें हाजे खातीर आमचो हो एक प्रयत्न आसा. आनी जे भारत सरकार आनी गोवा सरकारचें विजन आसा तें फुलफील करपाक शेतकरी आमकां मदत करतले अशें आमकां दिसता. सबसिडी बी आसा सर तांकां झाड लावप? हय हय, ही तेलतळाची 150 झाडां लावपाक 2 प्रकारची आसता ती. म्हणजे इंडिजिनस जर लायली जाल्यार वर्साक तांकां 150 झाडां लावपाक 20,000 रुपया मेळटा आनी हायब्रीड जर लायली म्हणजे जी इम्प्रूवड आसा जाल्यार ताका 29,000 रुपया मेळटा प्लांटींग आनी झाडां खातीर. मागीर 4 वर्सां तांकां मेंटेनन्स करपाक म्हणजे खत घालपाक, ताका उदक लावपाक अशें 5,250 रुपया पर वर्साक अशें 21,000 रुपया मेळटा. आनी ही झाडां जेन्ना लायतात तेन्ना ल्हान आसतात, ताचे मदीं आमच्यांनी आंतरपीक घेवपाक जाता. ते आंतरपीक घेवपा खातीरय वर्साक 5,250 रुपया 150 झाडाच्या फाटल्यान मेळटा आनी अशें 4 वर्सां मेळटा. टोटल ताका 20,000 आनी 42,000 अशें 62,000 रुपया 150 झाडां 1 हेक्टर एरियान बसता ताचे खातीर आसा. कितल्या वर्सान लागता सर झाड? ही झाडां 4थ्या वर्साच्यान लागपाक स्टार्ट जाता आनी ताजी उत्पन्न दिवपाची लायफ सादारण 30 वर्सां आसता. म्हणजे पयलीं 4 वर्सां आनी ताचे फुडें 30 वर्सां अशें. अशें हांगा मोठ्या प्रमाणान खंय खंय लायिल्ली आसा सर अशी? आमचे काणकोणान आसा, सांग्या आसा, धारबांदोडा, केपें आनी सत्तरीन आसा. मिलीर खंय वता सर ते? खडकी सत्तरी हांगा गोमळ वाडो आसा, त्या थंय गोदरेज एग्रोवेटाची ऑयल मिल आसा, थंय व्हरता. ओके. तातूंत बायबॅक एग्रीमेंटूय आसा. म्हणजे झाडां दितात कंपनी तेन्नाच ते एग्रीमेंट करता की तुमची फळां जी जातली ती सगळी ते गव्हर्मेंट एप्रूव्ड रेटाचेर परचेस करतले. कशें आसा की भायल्या देशांतल्यानय आमचे कडेन म्हणजे मलेशिया, इंडोनेशियांतल्यान ही पाम ऑयल येता. ती गुजरातचे कांडला जे बंदर आसा थंय येता. थंय ताचो ऑक्शन आसता आनी तो जो प्रायस तांकां वर्साक म्हयन्याक मेळटा. फाटल्या म्हयन्याक समजा मे म्हयनो आसा, मे म्हयन्याक ऑक्शन जावन ताका एक एवरेज रेट येता. ताचेर बेज फॉर्मुला तयार केल्लो आसा गव्हर्मेंटान आनी तो रेट गव्हर्मेंट डिक्लेअर करता. तो कंपनीक तांकां फुडल्या म्हयन्या खातीर दिवचो पडटा. अशी ताची प्रोसिजर आसा. सो तातूंत भितर रेटान भितर किंवा ते परचेस करपा खातीर कांयच हें ना, प्रॉब्लेम ना. दुसरें हें पीक अशें आसा की हाका आमच्या गोंयान जे आतां व्हडलो प्रॉब्लेम आसा वायल्ड एनिमल्साचो, जावं ते गवे रेडे किंवा रानदुकर, खेतीं, वानर, शेकरू, हाजो कांयच त्रास ना. ताका लागून हें पीक एक आयडियल आसा ज्या जाग्यार वायल्ड एनिमल्साचो प्रॉब्लेम चड आसा. शेतकारांक उपयुक्त अशें पीक आसा? हय, शेतकऱ्यांक उपयुक्त आसा आनी शेतकऱ्यांक तातूंतल्यान बेनिफिटूय मेळूं शकता. हांव अशें म्हणना की 100% तुमी सगळें शेत तुमचें ऑयल पामूच लाया. एक डायवर्सिफिकेशन ऑफ क्रॉप आसपाकूच जाय.